बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्यानो बापान हो संवसार असून आमकां ताच्या सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला. पातके सैमान बुडोवन आसलेल्यांक सोडवण दिवच्याक ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो. जेजून मनशा रूप घेवन भाग्यवानपणाचे जिणी कशें जियेत म्हणलें आमकां दाखोवन दिला आनी सदांच तो आमकां आदार दिवंक तयार आसा. हर एक रितीन ताचे हाजीरपण आमच्या जिवितांत दाखयता. तर ताचें आराधन करच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोये 21 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला. देव पोन लिपोन तुवें उंड्याचे रूप घेतला. उंड्या रुपार येवन तूं आमचे संगी रावता. आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणयेचे सुख तुका सांगोंक आयल्या. तुजे तोंड बुजवून आशेवणांगा रावल्या. ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. नमो नमो सोडवंदारा सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधन स्तुती मान आनी महिमा तुका फावो कृतीन तुवें आमच्या जिवितांत. हालेलुया. सर्व आशिर्वादांपासून तुका आमी अर्घान येता. सर्व रितीने आमचेर कदोस दाखोवन आमची जिणी बरी केलाय. आमच्या जिणेंत बरी एक आशिर्वादान तुवें फावो केलाय. दिनवाशी काळजान दिव्य आनी म्हणून तुजे संस्कार आमी आसा सुमिया. तुजो कृपेचो आशिर्वाद ह्या दिसा खातीर आमी मागता. सर्व रितीने आमची जिणी पवित्र कर आशिर्वादाने भर. तुजो संगात आमकां दी वायटान सांपडनाशें राख आनी सांबाळ.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. भोव मोगाळा जेजू, तुका आमी मान बागयताव, अर्गां दिताव, तुजी स्तुती गाताव. परत एक अवकाश आमकां दिलाय तुजें आराधन करून सर्व रितीने आमचो हो दीस तुज्या सांगातपणान सुरवातच्याक तूं आमकां प्रेरण दिताय, सांगात दिताय, आदार दिताय. हर एक रितीन तुजो सांगात घेवन, तुजो आदार घेवन तुज्या बेसांवांनी हर एक दीस सुरवातलेली जिणी बरी जाता, संतोषाची जाता, दादोसकायची जाता, अडखळींचेर सैत व्हरूंक आमकां अवकाश करून दिता. वय सोमया, ते पाती येवन परत आयच्या ह्या सकाळी तुजे समकार हांव आयला. विशेष रितीन तुजो कृपेचो शिवर म्हज्या जिवितांत पाठय म्हूण हांव मागता. जो वांजेल अध्याय 14 वाक्य 20 आनी 1, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 21 हातूंत तूं अशें सांगताय, म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. आमी ताचो मोग करतलो आनी म्हजी वळख ताका दितलो. वय सोमया, ह्या उतरां मारिफात तुजे उपादेश पाळूंक आनी त्या प्रमाणे तुज्या मोगांत रावंक तूं आमकां आपयताय. तुज्या मोगांत रावल्ल्यांत बापाचो मोग अनुभव करूंक, बापाचो सांगात अनुभव करूंक आमकां साध्य जाता म्हणलें तुज्या जिविता मुखांत आमकां तूं शिकयताय. आज तुजी वळख दिवच्याक ह्या संवसारांत तुवें चमकलेली जिणी उडास काडटा आसतना विशेष रितीन तुवें आपणायलेलो तो कल्तिकायचो स्पिरीट आमच्या जिवितांत रुता जावंक आमी तुजो आदार मागताव. तुजी वळख आमकां दिवन तुज्या मोगाचो प्रत्युपकार जावन बापा संगी एकवट हांवचें जिवीत तुवें आमकां फावो केलें. आज दिनवाशी काळजान ह्या आराधनाच्या सुरवेर तुका आमी अर्गां दिता आसतना विशेष रितीन तुवें आमच्या जिवितांत पाठयलेली कृपा आशिर्वाद आमी नियाळटाव सोमया. सर्व रितीनी आमचेर तुजें बेसांव वतून आमी अस्कत उणेपणाची पातकी जाल्यार आमकां सांडिनासतना तुवें आमचो मोग केलाय. सर्व रितीनी शिसांक दिल्ले ते अवकाश म्हज्या जिवितांत तूं दिताय. हर एक रितीन आपल्या जिवितांत चुकल्यार तुज्या मिसावांत तुवें गेल्ल्या हर एका जाग्याक तो दैवीक अनुभव तांच्या जिवितांत जोडचे खातीर तूं तांकां घेवनूच चमकालोय. तांचे उणेपण अस्कत काय सुदारसून वेलें. त्या तांच्या अस्कत काय उणेपणांत पवित्रपण जागोंक जाता, जिवाळ करूंक जाता आनी त्या पवित्रपणान तांची जिणी खंडीत जावन एक दीस बदलात येयली म्हणलें चिंताप तुवें आठयलें. आनी त्या खातीर आयच्या वांजेलांत तूं बासयताय त्या 14व्या अध्यायांत हांव तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तो तुमकां सगळ्यो संगती शिकयतलो. वय सोमया, ह्या उतरांनी आधारीत जावन शिसांक तुवें मजतदार पाठयलोय. तांची जिणी संपूर्ण रितीन बदलली. तांच्या जिणयेंत बरेपण लाभलें, तांच्या जिणयेंत संतोष लाभलो, तांच्या जिणयेक नवी सकत लाभली, तांच्या जिणयेंत भावार्थाक साक्ष जावचे अवकाश लाभतना हर एक रितीन त्या भावार्था खातीर दगदणी सोसूंक अवकाश लाभतना तांणी कुशेन स्विकार केलें. हर एक रितीन तुझे नाव प्रगट करचे खातीर ते वावरले. सर्व रितीनी देवाच्या राज्याचे दूत जावन ते मुखार चमकाले. आज म्हजी जिणी तशीच नियाळता आसतना विशेष रितीन त्या धर्मदूतांचे मिसांव हांव नियाळता. त्या खातीर कीर्तनगाराची उतरां कीर्तन 40 वाक्य 1
Psalm 40 verse 1. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली, तो मुजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. वैसुम्या सदांच म्हज्या जिविताच्या हर एका घडीतांनी तुजेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जियेता आसतना, तुजेर दिश्ट कंसोवन दिवन सो अवकाश लाभता आसतना आनी ते बऱ्या रितीन हांवें घडसितना तूं म्हजेशी बागवल्ली, तूं म्हजे थंयकंत हुस्को दाखयलेली हर एक घडीता, हर एक बरेपणाच्यो संगती हांव नियाळटां सोम्या. विशेष मापान म्हज्या अस्कतकायेन, म्हज्या कश्टांनी, म्हज्या हर एका संगतींनी तूं आसाय, म्हजेशी बागवताय आनी म्हाका धैर्य दिताय, म्हज्या उल्याक कान दिताय आनी म्हजे आटे बिटे तूं आयकताय. म्हजी जिणी तूं बरी करताय, म्हज्या जिणयेंत तुजें प्रेरण दिताय, तुजो सांगात दिताय आनी म्हजी जिणी बदलूंक अवकाश दिताय. मोगाळा सुमिया, इतले वर्तें बेसांव म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलां आसता. दिनवशी काळजान तुजेच येवंक, तुजो सांगात बगूंक म्हाका तूं फावो करताय तें नियाळण. आयच्याय दिसा हांव तुजे समकार आसा. धर्मदूतांचे मिसांव पयन आमी ह्या पास्का काळार नियाळता सोम्या. आयच्या दिसा धर्मदूतांची कृत्यां 14वो अध्याय वाक्य 5 ते 18. Acts of the Apostles chapter 14 verses 5 to 18. जो देवानी हेर जातींच्यांनी फुडाऱ्यां सांगाता मेळोन धर्मदूतांक इजा दिवंक, तांकां फातरावंक तांची तयाराय जाता आसतना दुसऱ्या शहराक वेचो अवकाश तुवें तांकां पाठयलोय सोम्या. आनी ते सगळे धर्मदूत फाटला उदार दुसऱ्या शहराक वेतात. थंयसर ते शुभ वार्ता प्रगट करतात आनी प्रत्येक रितीन जल्मात हांव तोंडो आसलेल्या एका व्यक्तीच्या जिवितान बावार्थ आसा. तो बावार्थ ताका बरें करूंक शकता म्हणलें वळखून घेवन तुजो आदार मागोवन ताका ते बरें करतात. त्या मनशा थंय दैवीक सकत वाळाशें करतात. ताचें जिवीत सगळ्या मनशां बरी संतोशाचें जावंक ताणें हांसून खेळून नाचोवन सगळ्यांनी भोंवून तुजी स्तुती गावचे बरी ताका ते करतात आनी तुजी दैवीक सकत तांचे मुखांत वाळटा. मोगाळा सुमिया ही अजाप अनुभव केल्लो हेर लोक देवच आमचे मदें देवून आयल्यात म्हणल्या चिंतनांनी ह्या पोस्तलांक यज्ञ भेटोवन मान होगडाप फावो करूंक तयाराय करतात. देवळांतले याजक समेत थंयसर येतात. पूण हे समजून घेवन धर्मदूत हर एक रितीन खालतीकाय स्पिरीत आपणायतात. आपुणी तुमचे बरींच मनीस म्हण जमलेल्या लोकांक ते सांगतात. जे कितें आमी परगडता सर्गींच्या राज्याची सतां ती जावन आसात, जिवंत जेसूची बरी खबर ती जावन आसा म्हणलें समजून घेवन आमी एक केवल साधन मात्र म्हणल्या रितीन तांचे मिसांव खालतीकायेच्या स्पिरितान भरलेले आसा ते प्रगट करतात. आपणाक सर्व रितींनी व्हडपण प्रसिद्ध जावचे अवकाश थंयसर आसले जाल्यार मोगाळ्या सुमिया तुझे मिसांव, तुझे नाव, तुझ्या नावाची महिमा परगडचे एकच मिसांव महत्वाचे आणि ते सर्व रितीने अति गरजेचे म्हणले समजून घेवन त्या खातीर ते वावरतात. आज म्हजे जिणीनी आळतना सोम्या म्हज्या सालत्या जिविताच्या मेटांनी हर एक संगती तूं म्हाका फावो करचें हांव अनुभव करता. कश्टांची जिणी आसली म्हजी तुवें संतोषान बदल्ल्याय. सबार रितींच्यो अडखळी आसल्यो पयस करून दादोसकाय तुवें म्हाका दिल्याय. जिवितांत अभिवृद्धी दिल्याय. जिवितांत गरजेच्यो संगती तुवें दिल्याय. जिवितांत बरें तुवें केलाय.
आज ही सगळी उन्नती सगळ्यो संगती म्हज्या भोवारी आसता आसतना सबार पावटी हांव इवडपणाचो व्यक्ती जाता. म्हजेच विशांत हांवेंच केल्ले म्हज्या कश्टांनी हांवें सगळ्यो संगती आपणायल्ल्यो म्हणली बडाई सबार पावटी उलोवंक हांव पावतां सोमया. कल्तिकायेच्या स्पिरितान बरोवन धर्मदूतांनी तुजें नांव परगटलें. तें जिवंतपण सगळ्यांनी अनुभव करीसय. सर्वेस्परा देवाची दयाळाय तांच्या जिवितान बगीचय म्हणलें तांणी. तांच्या मतींत काळजांत कंसोवन तें मिसांव केलें. आज तेच बरी म्हज्या जिवितांत कल्तिकायेचो स्पिरीत आपणावन तुवें म्हजी जिणी बरी केल्याय म्हजी जिणी संतोशाची केल्याय म्हणलें वळखून घेवन ही संवसार जिणी भावार्थी जिणी तुका मानता तसली जावन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. हांव तुमकां एक मजतदार पाठयतलो आनी त्यो सगळ्यो संगती शिकयतलो म्हण शिसांक दिल्ली ती बासोवणी आज म्हाका इवांजेलाच्या उतरां मारिफात प्रगट करता आसतना त्या मजतदाराचें उतर आयकूंक ताच्या उल्याक कान दिवन म्हजी जिणी परिवर्तन करूंक बरेपणाची करूंक कल्तिकायेच्या स्पिरितान बरोवन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. आज म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत समकोवंक म्हाका तूं कृपा दी. आज तोच कल्तिकायेचो स्पिरीत आमचे थंय तूं रस सोमया. जिवितांत जाल्लें बरेपण अभिवृद्धी सर्व बऱ्यो संगती तुवें फावो केलेल्यो म्हण वळखून घेवन सदांच तुका मानता तसली तुज्या होगळीक एक पात्र जाल्ली तुज्या नांवाक महिमा हाडची जिणी जियोंक आमकां करपा दी. हर एक रितीन तुजो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करून तुज्या नांवाक महिमा हाडच्या जिणयेक सदांच आमी वेंगच्याक आमकां तूं आदार दी. मोगाळ सोमया ह्या वक्तां म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करता. जिणयेंत समार रितीन तुवें दिल्लो संतोश नियाळण हांव तुका अर्गां दिता. जिवितांत सबार पावटी मनशास्कतकायेन घडलेलीं पातकां हांव तुका समर्पिता. म्हजी जिणी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. तुवें म्हजो मोग केलोय. तुवें म्हजेर दया दाखयली. तुवें म्हजेर काकुळट दाखयली आनी आज त्याच स्पिरितान बरोवन म्हज्या भावंडां संगी हांव जियेता आसतना म्हाका एक कल्तिकायेचो कर. म्हाका आनी एकल्याक समजून घेवचो व्यक्ती कर. म्हाकाय तुज्या मोगान बरोवन तुजो मोग आनी एकल्याक प्रगट करचें साधन तूं म्हाका कर. तुज्या कल्तिकायेचो स्पिरीत नियाळण म्हजी जिणी पवित्रपणान भाग्यवंतपणान जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमचो सोमी आमचे संगी सदांच सांबाळ्यो वळखून घेवया आनी जिविताचें समर्पण करून गावया. गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E44 पेज 133 सर्गींत हांव तूं संवसारी आयलोय सैमान देव तरी मनीस तूं जालोय. सर्गींतां तूं संवसारी आयलो सैमान देव तरी मनीस तूं जालो. राया सोराय तूं दुर्बळ जालो. गुलामाचें रूप घेवन तुकाच तुवें ओपून दिलो. जेजू कलतो जालो जेजू विधेय जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत देखून देवान ताका अति उसूबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव देव
जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो कुर्साच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति उंचोबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू कुशी वेली हरी एक दिंबी भागवजय म्हणटाच्या नावा परगटीजे हरी एक जीवे देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्ताम सोसोमी म्हणून संसारी आणि पाताळी गावून सोमियाची वडवी जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो कुर्साच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति उंचोबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू जेजू कालतो जालो जेजू विदे जालो कुर्साच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति उंचोबालो सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू सरनावा प्रास्वर्ते नाव दिवू खुशी वेली हरी दिवी भागवजय म्हणटाच्या नावा खुशी वेली हरी दिवी भागवजय म्हणटाच्या नावा आमच्या गरजो आनी ते सावा सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकार सर्गां दिता आल्ड्रिना दिया रॉड्रिगस बांदोर टावन 50th birthday Aida Pereira 60th birthday Gilbert Dias Thanksgiving Mass जल्मा दिसा बाबतीन बेटयता मेल्विन डिसोजा तशेंच फ्रँक कार्डोजाचो जल्मा दीस केमतोर टावन आज ती देवाकर दितात तशेंच 77th birthday सेलेस्टीन मचादो काजाराचो वार्षिकोत्सव संभ्रमून आज देवाकर दिता 61st वेडिंग एनिवर्सरी लॉरेन्स एंड लीना सल्डाना विजय तांचे बराबर जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशीर्वादां पासो देवाकार सर्गां दिता फ्लेविटा अनुषा डिसोजा सर्व आशीर्वादां पासोत दैवीक आपुलतीच्या मनाक देवाकार दिता अनिता तशेंच आपल्या जिवितांत लाभलेल्या सर्व आशीर्वादां पासोत आनी एक नातू आपणाक फावो केल्ल्या पासत नातवाक एक बरें काम फावो केल्ल्या पासत दैवीक आपुलतीच्या मनाक देवाकर दिता फेल्सी मेनन मिरा रोड मुंबई टावन जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून घेवन साक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमची गरजो आनी ते सावा आमी दवरया सबार रितीन आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो आसा बऱ्या भलायके पासत बरें काम मेळच्या पासत बरे संगाती आमकां आमच्या जिवितांत बरो फुडार आमच्या जिवितांत लाभचे पासत देवाचो आदार आमकां गरजेचो कित्याक देवाची खुशी आमी करूंक जाय देवाच्या खुशे प्रकार आमी चमकोवंक जाय ती खुशी जाणा जमचे खातीर निरंतरी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरूंक आसात तशें आमच्यो गरजो ह्या वखदां आमी साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सस्नीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता सोल ऑफ विजय फुर्टाडो मुल्की फॉर द सोल ऑफ टायटस फरायस
soul of Valerian Lobo Pangla, for all needy souls by Elias Tauro Bajpe, soul of Alfred and Magdalene de Souza Kire, for the departed souls of family members by Rosie Pinto, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. हे आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष रितीन आमची जिनी हो सक्रमेंतांत आजार आसचो जेजू आमचेर आशिर्वाद घालता. तर दिंब्यांनी पडोवन ह्या सक्रमेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमी मागून घेवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मणिपालचें म्हजें नांव एमेल्डा मार्टीस. पयल्यान पयलें काळजांत हांव धन्या देवाक हांव काळ अर्गान दिता. कित्याक म्हळ्यार म्हजी भलायकी येयली हांगा तो आदल्या 4 डिसेंबराच्या 2 तारखेर रितीरेक आयिल्ली. त्याच जाग्यार हांव बसून रावल्ली. म्हजी भलायकी येयली, पाड जाली. अशें मणिपाल एडमीट केलें म्हाका. मस्त सिरियस जावन आसलें, पूण देवान म्हाका बऱ्या तरा बरें गूण केले. जाल्यार आतां सादारण आसा भलायकी, पूण देवा हांगा मणिपाल मलकेक येवन आयल्या उपरांत म्हजी भलायकी समा बरी जाता म्हणल्यार अशें हांव देवाचेर पातयेवन दवरनासलें. आज देवान म्हाका देवान सांगलां न्हय, मागा तुमी घेतल्यात सुद्दां तुमकां मेळटलें, बोडयात तुमकां उक्ते जातलें म्हूण सांगून देवाचेर भरोसो सोडून ना. पवित्र आत्म्याचे देण्यार हर एक दीस मागताली म्हाका एक पुटी मुलकी रितीरेक करजबाच्या दिसांनी आपण देवा म्हूण सांगून. पूण म्हाका हांण पावयल्या गा येताना तितली भलायकी जातली. पूण आतां येवन 4 दीस रितीर केल्या उपरांत म्हाका बरें समाधान मेळ्ळें, बरी भलायकी मेळ्ळी. हांगासर म्हणजे एक कुळार म्हूण सांगून हांव एका म्हयन्यांत रितीर वयताली. पूण आतां 5 म्हयने येवन नासली हांव. पूण देवाक अर्गां म्हाका येवंक फावो केल्या, काळजांत हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हांव एक 15 दिसां पयलें मस्त हुशार नाटलें. न्हिदलें थंय म्हाका तकले गुंताली, बसूंक जायनाटलें न्ही. बसलें थंय तकले गुंतालें. मागीर म्हाका रिक्षार ज्योती येयल्यान पुरा एक्सरे पुरा MRI पयलें काडटना मागीर हांवें म्हणलें जेजू म्हाका तूं बरें कर. जेजू एडमीट नासतना म्हाका वखदान तो गूण कर म्हणून जेजून म्हाका बरें गेलें. आतां वखदान तो गूण गेलें. हांव हांगा येवन मुलके साक सांगता म्हणून हांव आयिल्लें. मस्त बरेंपण आसा. आतां 4 दिसान जावन म्हाजी भलायकी मस्त बरी आसा. दंबू कोंकली पुरा आली. म्हाका देवान बरें गेलें. प्रेज द लॉर्ड. मागीर हांगाच्या पाद्रा सगळ्यांक हांव देव बरें कर म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सबरीन. हांव ब्रह्मोतावन आयलां. हांव हाचे पयलीं मस्तुबटी आयलां हांगा आनी 10 वर्सां जालीं हांगा रिटीर करीचें म्हणलें म्हजी मस्त आशा आसली. आनी हांगाच्या ऋण म्हाका आसा. कित्याक म्हणल्यार मस्त वर्सां पयलीं म्हाका भुरगीं नाटलीं. हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका भुरग्याचे देणे मेळ्ळें. काजो जावन 5 वर्सांनी म्हाका भुरग्याचे देणे नाटलें. म्हाका भुरग्याचे देणे मेळ्ळें. फस्ट चेडूं भुरगें जालें. म्हाका दुसरो चरको भुरगो जालो. आज तो म्हज्या सांगात आयला एस्टन डिसोजा म्हणून. आनी म्हज्या मतीर मस्त टेन्शन आसलें म्हणल्यार म्हज्या पुताच्या विशयन. तो हाची 10वी परिक्षा बरोवन आमी सीद हांगा आयलीं. म्हळ्यार ताका खंयचीय निचेव नाटलें. कितें करीचें, कालें करीचें, कॉमर्स कांजेचें गे, सायन्स कांजेचें गे, मुकलें कितें म्हणून हांगा आयिल्लें. मगर आतां हांव फ्री जाली, तोय फ्री जालो. आनी मस्त बरें लागलें हांगा. म्हाका मस्त बरें लागलें म्हळ्यार हांव एक आशान आयिल्लें हांगा खावंक. कालें म्हळ्यार मिठान घाल्लें घरे. तें म्हाका मस्त बरें लागलें काल. मस्त आशा आसली म्हाका तेका हेजें म्हण आतां मेळना न्ही. हांगा मेळ्ळें म्हाका मस्त खुशी जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका म्हजे वळख सगळ्यांक आसा की नागी ಗೊತ್ತು ना. काल अब्बा पाद्रापन सांगा लागले की ही हिंदू दावनू हे आसा म्हणून. जाल्यार एक एकल्यान म्हाका विसरतना म्हाका कांय बगोना हांव अशें संतोशान खुशीर अशें सांगा लागले की म्हजे काजार जिवीत जावन आतां 26 उतरली. हांव पयले शेट्टी कुटुंबांत जल्मल्ली. चेडू जावन आसा. आमी 9 जाणां भुरगीं. लास्ट निमाणी जावन आसा हांव मोगार पोसला. जाल्यार देवाचे निर्णय कितें म्हणून म्हाका ಗೊತ್ತು ना. म्हाका हांगा क्रिस्तांव जिणी गमगा आपण हाडला जावंक पुरो
मुझे नवराया बरे करो. सबार कष्ट दुःख एक काजार जिवितांत वैर केलं म्हणल्या बरी दाता झलारी हरी एकांत म्हाका देवान घट्ट बोल दिला. सांगू का हांव आशेता तुमचे मुखार काजार म्हणले जिवितात कष्ट जावं दी. म्हजे कुटुंबांत बरी आसात सगळी म्हजे भाऊ भयणी एकलो चिरको आमकां आमी पुरा चेडवां भुरगीं सगळ्यांक बरे तरेन काजार करून दिला. म्हाका एकल्याक नात लेगी म्हणल्यार म्हजे आवय बापायचे जावन आसा जाल्यारी म्हजे अरेंज मॅरेजडी म्हणून सांगून जायना लव मॅरेज म्हणून सांगून जायना जाल्यार देवान म्हाका हांगा आपण हाडला. मस्त वर्सात हांव येत आसा अल्लारी ह्या पटी हांव संतोशान कांयत नीब नासतना संतोशान देवाक हांव होगळोंक आशेता. हांव फाटल्या एक 6-7 वर्सात हांव येते आसा. रिजनली मस्त अडकळी जगली म्हाका विनवणाचे पंगडा जावन एक सैतान नाडले भशेन म्हाका मस्त नडता. एक बिजनेस आसून म्हाका थोडे फुडें येवंक जायना जाल्यार 1-2 वर्सात हांव कंटिन्यू खालें कितें आल्यार हांव येता. मस्त मुझे मस्त बरेपण म्हळ्यार मस्तांत म्हाका मस्त देवान राखला. हर एकांत म्हजे भुरग्यांतय म्हजे घोवांतय म्हजे कामांतय हर एकांत म्हाका आशिर्वाद घाला. म्हजे पिडेंत राखला. पिडेक वखत नसले बरी उरले जाल्यार एक म्हणटात आले पाले न्ही देवाचे उतरा वरवीं म्हणून ते म्हजे जिवितांत म्हाका जेजून दाखोवन दिला. खाले आल्यार व्हडना म्हजे हप्त्यान एक दिसा हांव देवाक दिवंक हांगा येता पुरसोत नातल्यार म्हाका मस्त बरेपण लागला. देव काळजात हांव अर्गा दिता. आभारी जावन आसा. म्हजी हुशार नातल्या टायमार अनिल पाद्राव सिस्टर म्हजे घरा येवन म्हाका संगा देवन म्हजे मागणें केली. म्हजे विनवण्याचे पंगडान म्हाका मागप जायना जाल्यार ओगीत बोस शालेली म्हणल्यार म्हाका बोजयली. पिडा ना म्हणून कांयत गोत्तू ना म्हाका जाल्यार आज बरी भलायकेंत तुमचे मुखार हांव साक्षी दिता. सगळी पाद्रापाक हांव आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. गीत नंबर ए 750 Hansanko 37 पेज नंबर 37. दळबारांच्या सर्वेस परा तुका निबंदिता महिमा तुझी सदाच गाता काळजात दिन वाजता मोगाच्या स्पिरिता सोम्यामका एक ओटायता दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जीवी तुला बैता. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हांव तुमकां एक मजतदार पाठयतलो आनी तो तुमकां सर्व संगती शिकयतलो म्हणल्यार बसवणे मारिफात जेजू आमच्या जिवितांत ताचो सांगात निरंतरी आसा म्हणली बसवणी करता. हर एक रितीन तो आमच्या गरजांक पावता आनी ताचो आदार निरंतरी पाठयता म्हणलें आज आमी आयकोच्या वांजेला मुखांत प्रगट करता आसतना तो सांगात धर्मदूतांच्या जिवितांत लाभलेलो आनी विशेष रितीन त्या सक्तेन बरोवन तांणी तांचें मिसांव केलेलें आमी आज नियाळटा. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन आमच्या जिवितांत आमी देवाचेर केंद्रीत जाल्ले जिणे जियेनांतल्या खातीर
देवान आमकां जेजू मारी फाद पाठयलेल्या मजतदाराच्या उतराक कान दिवन आमची जिणी परिवर्तीत करून आतलेल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जेन तूं आमकां फरमायताय ताचो मोग करूंक आनी जेन तूं बसयताय ताशी आशा धरूंक आमकां कुमोग कर. आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गींच्या सदां बाळतेल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. देवदूताची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. शेकी जुदेवनी आनी हेर जातीच्यांनी आपल्या फुडाऱ्या सांगाता मेळून देवदूताक इजा दिवंक आनी पत्रांक तयाराई केली. ही खबर देवदूताच्या कानान पडटस ते थंयचे पळोवन धांवले आनी लिकावोनियाच्या लिस्त्रा आनी देर्बे शारांनी तांणी तांचे भोंवतीच्या सुवात्यांनी वचोन तांणी आसरो घेतलो. हांगाय ते सुवार्ता परगट करूंक लागले. लिस्त्रांव एक पगलो मनीस बसून आसलो. तो जल्मातावनूच तोंटो जाल्ले निमती तो केदीन चलोंक नातल्लो. अशें बसून आसता पावलाच्या उतरांक तो कान दिवन आसलो. पावलान ताकाच पळयलो आनी गूण जावचे सारको ताका भावार्थ आसा म्हूण समजून व्हडल्या ताळ्यान ताचे लागीं म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. तवळ तो तोंटो सट्ट करून उठलो आनी चलोंक लागलो. पावलान केले ते लोकांच्या जम्यान पळयतच तांणी आपल्या ओका ओनी भाशेन बोबमान म्हळें, देवूस मनशाच्या रुपार आमचे मदें देवून आयल्यात. आनी बर्नबासाक ते जेवूस म्हूण आपयले आनी पावल मुखेल भाशणकार देखून ताका हेर्मेस म्हणून आपय लागले. शारां समकर आसल्या जेवूस देवाच्या देवळान पुजा करतलो आनी याजक सयत फुलांचे हार घालून नेटयले फाडे घेवन द्वाराच्या चर्शी आयलो. तो आनी लोक सांगाता मेळोन देवदूताक यज्ञ भेटोवच्याक आसले. पूण बर्नबासान आनी पावलान ही खबर आयकून आपली आंगवस्त्रां पिंजली आनी लोकांच्या जम्या मदें प्रवेशून ते बोब घालीत धांवले आनी म्हणाले, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण अशें करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचे बरीच मनीस. पूण ह्या कोरड्या देवांक फाट करून अंतरळ, पृथ्वी, दर्यो आनी तांतू आसा ते सर्व सल्ल्या जिवन देवातय तुमी परतजे म्हणली सुवार्ता घेवन आमी आयल्या. फाटल्या काळार सर पर्जनचो आपापल्या वाटेन चलोवंक देवान सोडले. तरी
आपण करतलो त्या बऱ्यापणा वरवीं आपणाचेच विशयान साक्ष दिनासतना तो रावलो ना. मळभरतावन पावस आनी काळोख सरी जावन बेळे दिवंक ताणें दया केली. अशें गरजे पुरत्या कानाक तुमकां दादोशी करून तुमची काळजां तांणी संतोषान भरली. इतले सांगोनी ता जम्यान आपणाक यज्ञ भेटोवंक आडोवंक तांकां विशेष कश्ट जाले. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बागार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बागार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बागार तुज्या नांवाक जावं महिमा. तुज्या मोगा पासत तुज्या विश्वासीपणा पासत तुका महिमा पावो. तांचो देव खंय आसा अशें म्हूण अनुभवार्थ्यांनी म्हणचें कित्याक. श्लोक. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बागार तुज्या नांवाक जावं महिमा. आमचो देव सर्गार आसा आनी ताका जाय ते सगळे तो करता. पूण अनुभवार्थ्यांची बोबी रुपया भांगाराची मनशाच्या हातान घडयलेली ती. श्लोक. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बागार तुज्या नांवाक जावं महिमा. सर्ग संवसाराचो रचणार सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक सर्ग जावन आसा सर्वेस्पराचो पूण पृथ्वी ताणें मनशाक दिल्लें देणें. आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बागार तुज्या नांवाक जावं महिमा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. तो पवित्र आत्मो तुमकां सर संगती शिकयतलो आनी हांव तुमकां कितें सांगता ते सर तुमच्या उगडासाक हाडटलो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें म्हजे उपादेश घेवन ते पाळटा तो म्हजो मोग करता. जो कोण म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो. हांवूय ताचो मोग करतलो आनी ताका म्हजी वळख दितलो. तितल्यार जुदासान ताचे लागीं म्हळें सोम्या आमकां मात्र तुजी वळख दितलोय आनी संवसाराक दिवचो नाय तें कशें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा. तो व्हड म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजे न्हय बागार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचें. तुमचे सांगाता आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नांवे बापच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनांनी भयणीनो धर्मदूतांचे मिसांव विशेष रितीन कश्टा दगदवणे मध्ये सांपडताना खरी एक अडचणी तांच्या जिवितांत फुडारी पाठयत आसतना ते देवाच्या स्पिरितान भरलेले आनी हरी एक रितीन आपणाचो इरादो कितें जावन आसा तें समजून घेतिल्लें स्पश्ट जाता. त्या खातीर आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें कश्ट दगदणी येता आसतना लोक ताका फातरावंक सोदता आसतना ते दुसऱ्या गांवांक वेतात. थंयसर ते वगत रावनात बघार आपल्या जिणयेंत लाभलोलो तो संदेश पाठोवंक ते तयार जातात. आनी ह्या खातीर देवच आमचे मदें आयल्यात म्हणल्यार त्या कुरड्या जीवस देवाच्या नांवान तांकां यज्ञ भेटोवन मान होगळा फावो करूंक त्या देवाळाचे याजक आनी लोक तयार जाता आसतना कुरड्या देवाक पातयेवच्या बदलाक सदां नीत जीव दिवच्या
निजा देवाक पातयेवन ताचें नांव परगट करचें हर एक काम करूंक ते लोकांक शिकोवन दितात आनी अशें खालतीकायेच्या स्पिरितान आपुणी मनीस पूण आमी त्या जिवंत देवात एकवटोन त्या जिवंत जाल्ल्या जेजूचें नांव परगडतांव ताचें मिसांव परगडतांव म्हणलें ते स्पश्ट करतात आनी तशेंच तांचे बराबराच्या वांजलांत आमी आयकलें जेजूय आपणाचो मोग करतल्यांक बापाची वळख खंडीत जावन तो दितलो आनी हर एक रितीन बाप आनी जेजू आमचे संगी वस्ती करतले म्हणलें तो स्पश्ट करता आसतना ताचे बराबर म्हजें जिवीत देवा बापा मुखार कांयच न्हय म्हणल्या उतरांनी खालतीकायेचो स्पिरीट तो आपणायता आपण हर एक रितीन जोडटा ते आशिर्वाद जोडटा तो स्पिरीट आनी जोडटा तो दैवीक सक्तीचो अनुभव बापात हांव घेवचो म्हणलें तो स्पश्ट करता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आमची जिणी क्रिस्ती भावार्थी जिणी जावन जियोंक देवान आमकां फावो केला हर एक रितीन आमच्या जिविता गरजेची तालेंतां सकत बोड आनी आदार देवान आमकां दिला हर एक रितीन आमची कामां करूंक तो आमकां अवकाश दिता हर एक रितीन आमच्या जिवितांत विविध संगती नव्यान करूंक आमकां तो अवकाश दिता पूण कितल्या वर्त्या मापान हें सगळें म्हाका देवान दिल्लें देवाची सकत थंयसर परगट जाता देवाचें नांव हांवें त्या मारिफांत परगट करी जंय म्हणलो मनोभाव घेवन हांव म्हजी जिणी समकतां ते हांवें आज नियाळूंक जाय त्या खातीर हर एक रितीन खालतीकायेच्या स्पिरितान बदलेल्या जेजूक देवान जैतेवंत केलो ताच्या नांवाची महिमा परगटली खालतीकायेच्या स्पिरितान जिवंत जेजूक परगटच्या धर्मदूतांच्या जिवितांत दगदवणे वेळार कश्टा वेळार अडचणे वेळार देवात हांव आदार लाभलो धैर्य लाभलें बोळ लाभलें बचावी लाभली तशेंच आमकांय आमच्या जिवितांत तीच सकत आनी कृपा सोमी देव आमकां फावो करून दिवं म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया आमेन. गीत नंबर C33 मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर कानिको मोगन तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावर आमचो तुवेंच दिल्ली सर्देनी आमची सगळी ही जीण बापा मोगान स्वीकार कर उंड्या वायना सवे हे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदरा देवा बापाक मानतात असले जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयस सभेच्या दबाव सर्वेस्पर म्हणून घे बोवर त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार सोडून दी आत्म्यान आमकां शुद्ध निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कणवळ्यान आमकां कृपा दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सगळे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखण निवर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं
नावे येता ताकाच उसर्गी तुकाच उसर्गी तुकाच. बापा करोस तू पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटुया. सुमिया जेजू आमी हो भोंडो खाता आनी हे कासीन ते पियेता तितले पोटी तूं वैभवान येस आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो सौदाव आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन सुजे फ्रेनाडामेट्स आनी एसवीडी मार्टिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. त्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे म्हाका पावना तुझ्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. शेता सोमिया लेता दनिया आशेता लेता हे तुका सदा. तू जाऊन आसा खानात्म्याचे आत्म्याक म्हज्या घाटाय दिवचे. तुका अर्पिता काळीज म्हजे सदांच थंयसरक बिडार तुजे. हांव आशेता सोमिया हांव लेता धनिया आशेता लेता घेऊन तुका सदा. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी ते नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत सडय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवोंक फावो जाली. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवोंक फावो जाली. हालेलुया. मोगाळ पुता सोवें हांव परमोरी आशीर्वाद दिव आमकां. मागीर क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.